कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना मोगचनो कार्मेल किरण नियाळाक तुमका सुमेस्तांक स्वागत. आमी गेल्त्यामच्या नियाळांत मौनपणाच्या मागण्याचे विशयांत नियाळ केल्लो. हो नियाळ आमी मुंदरुणया. मौनपणाचे मागणे आमकां कशें उपकारता आनी ह्या मौनपणाच्या मागण्यांत विविध तरांची मागणी ह्या विविध तरांचे मौन कसलें आनी बायबलांत हे मौनपणाचे मागणे खंय आमकां पळोवंक मेळटा ह्या विशयांत ह्या नियाळांत आमी पळोवया. तुमी जाणांत या तुमी पळयलां दोग जाणां मोगार पडटा आसतना एक चेडो आनी चेडूं मोगार पडटा आसतना सुरवेर मस्त उलयतात. तीं पार्काक वेतात फिल्माक वेतात खंय बसोवन ह्या फोनार दोन वरां तीन वरां उलयतात मस्त उलयतात. पूण सवकास तांचो मोग आनीकी गुंडाय पावता आसतना तीं काजार जावन तांकां एक या दोगां भुरगीं जाता आसतना तांचे मदलें उलोवणें उणें जाता आनी सवकास तीं उतर प्राय पावता आसतना मोग आनी संबंद गूंड जाता तरी एकामेकां उलोवणें बायले उलोवणें मस्त उणें जाता. पूण तांचे मदलो एकवट तो संबंद तो मोग आनीकी घट जाता. तशेंच देवा आनी मनशा मदल्या संबंदा विशीं सुरवेर आमचें मागणें थोंडपाशी मागणें. आमी ल्हान आसतना आमकां नियाळ करूंक गुत्तुना थोप करूंक गुत्तुना देखून आमची बाय हार्ट आमच्या बापा नामान ब्रिये तेर्स आमोरी नोवेनाची मागणी अशें सबार मागणी आमी म्हणची आसात. पूण उपरांत आमी वाडल्या तक्षणा सड आनी सड मागणें केल्ले तक्षणा हे तोंडपाशी मागणें नियाळाचें मागणें जाता. आमच्या गिन्यानांत आमी देवाचें उतार चिंतांव आनी आटापतांव सवकास देवातय आमचो मोग आनी संबंद चड आनी चड गूण जाल्ल्या वेळार तेन्ना हे आनीकी मौनपणाचे चड आनी चड चिंचे गिन्यानाचे मागणें उणें जाता आनी मौनपणाचे मागणें चड आनी चड सडता. थंय ह्या मौनपणांत आमी देवाचो अणभोग जोडता देवाक आमी अणभोगसिता वी एक्सपिरियन्स गॉड वी बिकम अवेर ऑफ द प्रेजन्स ऑफ गॉड देवाचे सान्निध्यांत आमी संतोशान आसता कसलेंच मागणें करिना तोंडपाशें मागणें करिनासतना या कसलें चिंतिनासतना देवाक चड आनी चड अणभोगसुजंस जावन आसा वर्त्या हंताचें मागणें. देखून सो इंग्लिशांत एक कंतार आसा लॉर्ड यू हॅव टच्ड माय हार्ट अँड लेफ्ट मी स्पीचलेस सायलन्स इज ऑल आय नीड टू सिंग युअर प्रेज. म्हळ्यार देवा तुवें म्हजें काळीज आपोडलें आनी म्हाका वोगो ह्या मोणें केलें तुजी हुगलीक जावं म्हाका जाय फकत मौनपण. देखून सबारा पटी आमी चिंतचें आमी कांतारा मुखांत
या उतरा मुखांतर मात्र देवाक होगलीक दिवची जावन आसा ना. हें कदार सांगता की केदना देव मुझे काळीज आपोडता तेदना ताच्या मोगान हांव इतलो मोरता, ताच्या कुर्पेन हांव इतलो मोरता की म्हाका उतरांस म्हणनांत बगार हांव देवाचो मोग हांव अणभोगसूंक सकता. हांगा म्हजें तोंड बंद आसल्यार म्हजें काळीज सोम्याची व्हडवीक गायता. दिगुरुंसु मुरियेनी तशेंच केलें. तिका इजबी हाडिल्ल्या वेळार देवाच्या कृपेन ती इतली वाडली की ती म्हणाली, हांव जावन आसा सुम्याची चेरंदाशी, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. म्हजो आत्मो सुम्याची व्हडवी घाता, म्हजें काळीज संतोशांत नासता. देखून आमी चड आनी चड देवाक अणभोगसिताना आमची उतरां उणें जातात, आमची चिन्नां उणें जातात. बगार आमी देवाचो अणभोग जोडचो चड आनी चड गूंड जाता. मौणपणांत मोगाच्यान सभार मेटां आसात. पयलें मेट जावन आसा आमी संवसारांतल्या आवाजांतावन स्वापणाच्या मागण्याक वेचें. दुसरें मेट जावन आसा आमच्या वोंटाच्या उलोवण्याक मौन मौनपणा धारून आमच्या कुडीच्या मौनपणाक आमी परतोवचें. तिसरें जावन आसा आमच्या कुडीच्या मौनपणांतावन आमच्या गिन्यानाच्या मौनपणाक आमी परतोवचें. चवथें जावन आसा गिन्यानाच्या मौनपणांतावन आमच्या उद्वेगांच्या इमोशन्स हांचें मौनपण आमी आदारचें. आनी निमाणें उद्वेगांच्या मौनपणांतावन काळजाचें मौनपण आमी आदारचें. आनी ह्या काळजाच्या मौनपणांत आमचें हंकारीपण हांवकारीपण सगळ्यांस नपैंस जाता. आनी त्या काळजाच्या गुंडायेंत देव वस्ती करता आनी त्या देवाचो अणभोग त्या काळजाच्या मौनपणांत आमी जोडूंक शकतांव. अशें ह्या पांच हंतांनी आमी मौनपण आदारून निमाण्या हंताक देवाच्या अणभोगाच्या हंताक आमी वशयेत. बायबलाचेर आमी एक दिश्ट घाली तर थंय आमकां कळटा की मौनपणांत देव उलयता. मौनपणांत देव उलयता. रायांचें पयलें पुस्तक 21:12 ओळू, देव होरेब पर्वताक पर्वतार एलियाक एलिया प्रवादीक भेटता. खंयच्यान तो भेटता? इन ए स्टील स्मॉल वॉयस, हळू ल्हान आवाजांत देव ताचे कडेन उलयता. वो 19 अध्याय आमी वाचल्यार ताचें बॅकग्रावंड अशें आसा. एलिया गेलो आनी सर्वेस्पराक भेटच्याक दोंगरार तो उबो जालो. सर्वेस्पर त्या वाटेन उतरोन गेलो तेन्ना सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बळिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी खटपांचो सुरो जालो, पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यांत नातुल्लो. जड वाऱ्या उपरांत भुंय काम जाली, पूण सर्वेस्पर भुंय कांपी दिनातुल्लो. भुंय कापे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यांत नातुल्लो. उज्या उपरांत एक हळू आवाज आयकलो आनी त्या ल्हान हळू आवाजांत सर्वेस्पर देव एलिया लागीं उलयलो. हांगा आमी पळयता ती खटपां फुटलीं, गडगडो जगलांनी आयलें जाल्यार देव तातूंत नातुल्लो. देव एलिया कडेन कशें कित्यान उलयलो? हळू आवाजांत. पूण ताच्या की पयलें मोइजे 10 उपादेस हाडूंक सिनाय पर्वतार गेल्ल्या वेळार थंय देव ताचे कडेन कसो उलयता? मोइजे सिनाय पर्वतार देवाक भेटता,
గడ్గడో జగ్లనే దాడ్ కూపు అంతూ దేవు సిమా సినై పర్వతార మోయిజేక్ బెడతా అని తచలాగి తో ఉలేతా పూను ఆమె రాయంచా పుస్తకాక వేతాస్తానా తెచ్చ సినై పర్వతాక హోరెబ్ పర్వత మనోను అపయతాత్ మనోను బైబిల్ తజ్ఞం కా మంటాత్ తర్ థై మోయిజేక్ గడ్గడ్యా జగ్లనంత ఉజ్యాంత మేళుల్లో దేవు హంగా గడ్గడ్యా జగ్లనంత ఉజ్యాంత మేళానా ఎలియాక్ బగార్ లాన్ మోవ్ ఆవాజాంత దేవుతక బెడతా యామి ముందరూన్ ఎతాస్తానా జీజుచ్యా జీవనంతి హే మౌనపణచే మాగ్నే ఆమి పళేతావు ఎలియాచ్యా జీవనంత మాత్రనే జీజుచ్యా జీవనంత సడ్ అని సడ్ ఏన్ మౌనపణచే మాగ్నే ఆమి పళేతావు మత్తయి 14వ అధ్యాయ 20 అని 3 7 या लूक 16 12 7 आमका सांगता की त्या उपरांत जेजू सर लोकाक तो धाडटा आनी तो दोंगरार एक सुर्या सुवातेर मागोंक वेता सगळी रात तो मागण्यांत करसिता पळया सिनेगोगाक आसले मजबूत जेरुजलेमेचे देवळ आसले पूण जेजू थंय मागोंक वचोंक ना बगार सदाई तो पुरवतर मागण्याक वेता आणि आपले सगळे सगळो वेळ त्या मौनपणाच्या संभाषणांत देवा लागी करच्या त्या संभाषणांत तो कळता देवा लागी तो संबंध असा करता मागणे करता देखूनच मातेवाच्या वांजेलांत मागण्याविषयी शिकयताना जेजू म्हणता 16:7 तुम्ही मागताना जेजू म्हणता तुम्ही मागताना अणभवाडत्या बरी जायते बडबड नाकात यथेस्ट मुणमुणोन मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हणून ते चिंतात देखून तूं मागणे करताना तुझ्या गुपित कुडा भितर वस म्हळ्यार तुझ्या काळजा भितर तूं वस दार दांप म्हळ्यार तुजे विश्वे तोंड दोळे दांप सगळे तुजे विश्वे दांप आनी थंय गुपितासच्या तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुटाण केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो पळय जेजू म्हणटा आमी अणभवार्थ्यां बरी मागणें करतना जायतें बडबडचें न्हय अणभवार्थी चिंतात की तांणी वस्तू मागणें केल्यार म्हणून मागणें केल्यार देव तांचें मागणें आयकतलो म्हणून ना मागणें म्हळ्यार संबंद देवा आनी आमचे मदलो संबंद आनी हो संबंद चड आनी चड गूण जाता आसतना आमी मौनपण आदारतांव कित्याक संबंदांत अणभोग चड उतरां उणी ह्या संबंदांत एकामेका अणभोगसूचें चड चिंचें उणें देखूनच आविलाची सांतेरे सांगता सायलेन्स एन सॉलिट्यूड आर द ग्रेट हेल्प ऑफ प्रेयर फॉर इन सायलेन्स गॉड स्पीक्स म्हळ्यार मौनपण आनी एकांतपण मागण्याक मस्त उपकाराक पडटा कित्याक मौनपणांत देव आमचे लागीं उलयता मुंदरून कुर्सासो सांजू हांव आमकां म्हणटा आमच्या अंतस्कर्णाच्या गुंडायेंत केद्दां नियाळ मुग्धून देवा थंय एकवट आराम जाता थंय देव आमचो आत्मो मागता आनी आमचे गाय गूण करता देखून कार्मेलितांची सुरविली रेग्र म्हणटा की आमी हर एका कार्मेलितांनी आमच्या कुडांनी रावण आमचो सगळो वेळ सगळो दीस मागण्या वरेसावांत ध्यानांत आमी करची जाय आनी देवाचें उतार आमी नियाळा जाय म्हणून देखूनच मागणें एक संबंद देवा आनी मनशा मदें आसचो संबंद आनी हो संबंद सबार तरांचो संबंद जावन आसा मोगाच्यानो बायबलाचेर आमी दिस्त घाल्यार
देव आणि मनुष्य मधलो संबंध या मनोभाव देव आणि मनुष्य मधलो मनोभाव या इंटिमेट रिलेशनशिप गूढ संबंध सबार तरांचो जावन आसा. तीन प्रमुख तरान वो संबंध आमी बायबलांत आमी पळयता. पयले बापूय पूत या आवय आणि भुरग्या मदलो संबंध. दुसरे दोगा होकले आणि नवऱ्या मदलो संबंध या मोकरणाऱ्या मदलो संबंध. आणि तिसरे जावन आसा इश्टा मदलो संबंध. या तीन संबंधांच्या विशयंत आमी बायबल तावन नियाळ करया. कित्याक म्हळ्यार देव आणि आमच्या मदलो संबंध या तीन संबंधापैकी एक जावन आसा. थोडे पटी म्हजो देवा लागी म्हजो संबंध बापूय आणि पुता मदलो संबंध जावन आसा. थोडे पटी देवासो आमी इतलो मोग करता गी मोकरणारा मदलो संबंध जावन आसा. थोडे पटी इश्टा मदलो संबंध म्हजे आणि देवा मदलो संबंध जावन आसा. आणि हे तिनी संबंध बायबलांत वरत्या तरान विवारसेल्यात. आणि असल्या संबंधांत जर तर आमचो एकवट आमी जोडलो आमचे मागणे आमी केले तेन्ना ते मागणे फळादीक जावंक साध्य आसा आणि साध्य जाता. देखून या तीन तरांच्या संबंधा विशयंत आमी नियाळ करया. पयलो जावन आसा बापूय आणि पुता मदे या आवय आणि दुया मदे या बापूय पुता आणि भुरग्या मदलो संबंध. भोव सोबीत एक आवस्वर आसा हुजिया प्रवादीच्या ग्रंथांत 11 अध्याय 1-4 ओळ. देव आपलो अपरिमित मोग इज्रायलाचे आपलो अपरिमित मोग असो व्यक्त करता. इज्रायलाक आपणाचे भुरगे म्हणून तो वळखता, आपणाचो पूत म्हणून तो वळखता आणि म्हणता. 11:1 इज्रायल भुरगो असताना हांवें तसो मोग केलो आणि हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काढलो. हांवेंच एफ्रायमाक चलोवंक शिकयलें, हांवेंच ताका म्हज्या हातांत घेतलें. हांवें ताका मनशेपणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलें. भुरग्याक उखलून आपल्या फोल्याशी हाडलेल्या भाशेन हांव ताका जालो आनी हांव बागवण ताका हांवें लायलें, जेवण दिलें. कितलो सोबीत वो संबंध जावन आसा. कशें एक बापूय एक आवय आपल्या भुरग्याचो मोग करता, ताका व्हावून आपल्या हांडयेर आपल्या कांद्यार तो दवरता, तशेंच हात धरून चलोवंक शिकयता, मोगाच्या बांदांनी ताका बांदता आनी उपटलून धरता. बागवण त्या भुरग्याक तो लायता. तशेंच जावन आसा आमच्या आणि देवा मदलो संबंध. भोव सोबीत हो संबंध जावन आसा मोगाच्या न्हू. परत्यान इजायाच्या ग्रंथांत आमी आयकता 40:9-16 ओळ. आवय आणि भुरग्या मदलो संबंध हो जावन आसा देवा आणि इज्रायल लोकां मदलो संबंध. पूण सिओनान म्हळें सर्वेस्पोर म्हाका विचारला, देव विचारता, एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, या आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यान विसरात हांव तुका केदिंगस विसरोंचो ना. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां. एक आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक विसरोंक शकात गी, खंडी जावन ती शकना. पूण एखाद्या वेळा एक आवय बापाय आपल्या भुरग्याक ती विसरात, पूण देव आमकां विसरोंचो ना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या हरएकल्याचें नांव आपल्या हातांच्या ताळवेचेर देवान बरयलां. देखून पोरण्या सोल्ल्यांत आमी घेत आसतना
देवानी इज्रायल मदलो संबंध आमच्यानी देवा मदलो संबंध जावन आसा. ह्या संबंधांत मोग आसा, विश्वासपण आसा, बोक्साने आसा. आनी ह्या संबंधांत मोगाच्या न्हू चड आनी चड आमी गूण वेता आसतना देवा थंय आमी एकवट जडताव. देखून आमी मागता आसतना जायतीं उतरांनी मागचें न्हय, बगार आमी मागता आसतना आमकां हो संबंध आमी मुतींत उडासान दवरूंक जाय. देव जावन आसा म्हजो बापय, म्हजी आवय, आनी हांव जावन आसा मोगाचो पूत, मोगाची दू. अशें जर तर हो मनोभाव आमच्या मागण्यांत आमी दवरलो तेन्ना आमचें काळीज मोण आनी आमचें मागणें आमच्या काळजाच्या उमाळ्यांत आवण उपजतलें आनी चड आनी चड देवाक तें मानवतलें आनी आमचें मागणें चड आनी चड फळादीक जातलें. वंदन तुका बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपे जर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपे जर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो Jesus.